वै गो गिरिजा, रंदापणी जाल्लो पुराई. कसं रांदे करची गो वनजा, मार्केटा वचून रांदे काय हाडया म्हळ्यार आपोडू जायना, भांगरा पेसकत जाल्ले. ह्या सुत्ता पुन्नम, अष्टमी, चवथी म्हणून खंयचे रांदे काय घेवची तश ना. खाली कोथंबरी पल्ला हाणू सारा गांग परंबळी कोण एक जेवया म्हळ्यार असवे ताकताय मोल डब्बल जाला गो. नाही काय मराग म्हणून रांदप केला की ना? आयो कसं म्हणतो गो वनजा, रामदप करनाशी जातवे बकासुराल भांडी बरकन वांग घरान तू. तश तुला कसं रांदप केले? वनजा परचे भेंडा सगळे आशिल्ले थोडे आणि कालचे थोडे बटाटे हुमण आशिल्ले. काल राती हांव थोडे जीव कडगे उपकार केले तांतूय थोडे वरली गो. पुरा ಒಟ್ಟು केले आनी एक सान दुध्या कुडक आशिल्ले त्याला आयकून शिजोवन घेतले आनी हें पुरा तांतू घाल्ले. थोडे मासो वांटून ताका घाल्ले आनी लायक एक फण्ण दिली पळय, लायक गिरमीट गजबज जाल्ले.